आमची फातर्प्याची देवी भरपूर सावताक फामाद आसा आनी आमच्या ह्या देवस्थानाक तरेतरेचे फेस्टिवल फंक्शन सेलिब्रेट जाता। पयलीं ती कमी आसली फंक्शन करताली हें करताली, आतां भरपूर डेव्हलप जायत गेल्ल्या कारणान आनी भाविकय बी आतां भरपूर येता। पयलीं ते थोडे गोंयचेच भाविक येताले, पूण तेची मागणी बी तशी आसा आनी हिंग जितली पळय घडामोडी घडटात त्यो सगळ्यांक लोकांक पावता आनी ती देवी सगळ्यांक पावता म्हणून आतां लोक गोंयांक तशें गोंयाचे भायर कर्नाटका म्हण महाराष्ट्रा म्हण थिंगसानूय बी भावीक येता। आतां आमची जात्रा पौष शुद्ध प्रतिपदा ते पौष शुद्ध चतुर्थी पर्यंत जातली। पयली दिसाक पौष शुद्ध प्रतिपदा 21 डिसेंबर 2025 त्या दिसाक सकाळ फुडें आमच्या भूमिपुरुष देवाक महाअभिषेक जातलो। तेजे नंतर रातीन आमकां सांगपाचें म्हणलें जाल्यार हें जाता, रथ जाता। रथाक आमी अमनो दिंडी उत्सवाक गजरांत साजरा करपाचें केल्लें आसा। तेजे नंतर आमचें कोंकणी नाटक जातलें आनीक दुसरे दिसाक आमचो सकाळीं सप्तकोटेश्वराचो महाअभिषेक जातलो। रातीन विधीपूर्वक नमन जातलें। तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो। तेजे नंतर दिंडीच्या गजरांत आमचो मयूर रथाचो रथारोहण जातलो। तिसरे दिसाक आमच्या श्री सातेरी देवीचो महाअभिषेक जातलो आनीक रात्री नमन जातलें। तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो आनी तिसरे दिसाक मागीर आमच्या सूर्य रथांतल्यान रथारोहण जातलो। तशेंच चवथी दिसाक आमच्यो शांतादुर्गेचो अभिषेक जाता। मागीर तेजे नंतर रातीन आमची कंप्लीट जागोर आसता। तेका लागून आमी 8 आमच्या लोकल भुरग्यांचो एक डान्स कॉम्पिटिशन दवरलो आसा। तेजे नंतर ऑर्केस्ट्रा जातलो आनी दुसरे दीस 25 तारखेक सकाळ फुडें 6 पहाटे महारथारोहण जातलें। आतां त्याच बरोबर आमचें 4 दीस दुपारचें तशें रातचें महाप्रसाद आसतलो। त्या महाप्रसादाचो सगळे भाविकांनी लाभ घेवचो आनी सगळे भाविकां कडेन मागता तेमी आपल्या सगळ्या मित्र आनी परिवारा सह येवन आमच्या जात्रेक उपस्थिती लावपाची आनी आमचो मान वाडोवचो। I urge all the devotees of this temple to attend Jatrotsav in large numbers and seek the blessings of different deities. Now, the newly completed Saptakoteshwar temple is a marvelous structure. It is a feather in our cap. All the past committees have worked tirelessly to bring this temple to this stage. It is one of a unique temple not only in Goa but in the entire Konkan region and along the Malabar coast. There are few things we have focused on this year for the Jatrotsav, like we have taken an initiative for the eco-friendly Jatrotsav. We will maintain proper waste management. We have taken safety measures. We have also taken care of the elderly and the senior citizens. We have also made arrangement for the parking of cars. So there are a lot of new different things introduced this year. So again I request all the devotees to attend festival in large numbers. सेफ्टी खातीर म्हणलें जाल्यार जितली पळय आमची खाज्यामाण आसा जावं जेवणाची जी हॉटेलां आसा तांकां आमी फायर एक्सटिंग्विशर दवरपाक सामकी हें केल्लें आसा। कित्याक म्हळ्यार तुमकां खबर आसा ह्यो एक इन्सिडेंट घडत आसा, तेका लागून आमी तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स सांगला फायर एक्सटिंग्विशर हाडून दवर। गर्दी जाली जाल्यार आमी एक्झीट म्हणून बोर्ड करतले, वाट करतले आनी थिंग बोर्ड लायतले इमर्जन्सी एक्झीट।
म्हणटकीर कितें तरी घडटा जाल्यार तांकां वचपा लागून तें जातलें. आनीक तिसरी म्हणल्यार आमचे पुलीस डिपार्टमेंट ते आमकां सहकार्य करता, ते बी ह्या वर्सा सहकार्य करतले खंय जाय थिंगा. आनीक कॅमेरा आमचे देवाऱ्या भितर आसा तशेंच भायरय बी आसा. पार्किंगाची अरेंजमेंट कितें? पार्किंगाची अरेंजमेंट आमची वडा कडेन आसा, थिंगा ती खबर आसा भरपूर आसा. प्लस आमचे मारुती टेम्पल आसा थंगाय बी आसा. प्लस AC हॉला कडेन आसा थंगाय बी करून दवरली आसा. भरपूर अरेंजमेंट आसा पार्किंगेचो.